सर अलंकार हॉलान तुमचो प्रोग्राम आहलो त्या प्रोग्रामा बद्दल तुमकां कितें सांगचे दिसता? आज आमचे आदले आमदार सेल्वेर बाब फ्रांसीस सेल्वेर सांदांद्रचे तांच्यांनी ह्या मतदारसंघातल्या भुरग्यांक लागून गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आणि गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन हे एग्जामी ह्या मतदारसंघातली भुरगीं पास जावची आनी ताका लागून ताणें स्पेशल प्रायवेट कोचिंग क्लासीची आज सुरवात केली आनी तेची उद्घाटन करपाक तेंच्यांनी म्हाका आपयल्ले 2 म्हयने हे कोचिंग क्लासी हांगा चलतल्यो जून आनी जुलय म्हयनो आनी ताच्या भितर सगळे सॅटर्डे संडे अशे 2 दीस ते क्लासी हांगा जातले जेणे करून ही भुरगीं जी आसा मतदारसंघातली ती ते एग्जाम पास जावपाक कारण पासींग ताका मार्क आसना पण कॉम्पीट करून फुडें वचपाक जाय म्हणून तांची प्रयत्न केला आनी त्या प्रयत्नाक लागून मोठ्या संख्येन 150 भुरगीं आज टोटल तेंचें रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा आनी आज त्या उद्घाटन सोहळ्याकूय आसलो आनी आतां ती क्लास सुरूय जाली आनी त्यामुळे एक भुरग्यां मध्ये एक उत्साह आसा आनी तेणें आपण ह्या मतदारसंघात रिप्रेझेंट करतले तेंच्यांनी ठरयलें की ह्या एग्जामीन जर भुरग्यांक जर नोकऱ्यो मेळूंक जाय जाल्यार आमची भुरगीं तातूंत कॉम्पीट जावंक जाय कॉम्पिटिशन फुडें वचूंक जाय म्हणून ताणें हो प्रयत्न केलो आसा. सो तांकां गायड करपाक इन्स्ट्रक्टर कोण आहा? ताणें गायड करपाक युनिवर्सिटीचे कांय प्रोफेसर आसात जे कांय कॉलेजीन शिकोवपी प्रोफेसर आसात जे भुरग्यांनी हेच्या पयलीं GPSC एग्जाम पास जाले अशा कांय जाणांनी तांच्यांनी आपयले हांगासर ते तांकां मार्गदर्शन करतले. GPSC एग्जाम कोण आन्सर करूंक पळयता तांकां तुमचो कितें एडवायस आसतलो? कारण आज कितें आसा खंयच्याच गोष्टीक शॉर्टकट ना कारण आज ट्रान्सपरन्सी आसा आनी देशभरा भितर आमचे प्रधानमंत्री जशें म्हणटा की आमी ट्रान्सपरन्सी आसूं जाय युथांक एक फेद आसूं जाय आनी ताचोच एक भाग म्हणून आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी घेतिल्लो एक निर्णय आसा की आमच्यो नोकऱ्यो ज्यो आसा हे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या माध्यमांतल्यान जर केलो जाल्यार एक ट्रान्सपरन्सी आसा आनी आज आमी पळयता हें सुरू जातकच आज एक सुद्दां आरोप कोणाचेर येना आनी ते सदोदीत अपील करत असतात की खंयचीच पयशान कोणाकूच नोकऱ्यो मेळना लोक गरज नासतना हांगा ती वचूं नाका फक्त जर कश्ट करूं जाय आसत जाल्यार कश्ट करात बरे शिकात आनी अशे एक लोकप्रतिनिधी आसात की आदले लोकप्रतिनिधी आसात तांकां दिसता की आपण कितें तरी मदत करूं जाय आनी त्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी एक बारीकसो कार्यक्रम केला. तुमकां आनी विचारचें दिसता फाल्यांच्या दिसा जून 21 नीट एग्जाम पेपर आन्सर करतले गोंयचे स्टुडंट्स आनी इतर वाठारांत तुमकां कितें सांगचें दिसता तांकां? म्हाका दिसता की भुरगे कारण निटाक जे भुरगे बसतात ते भुरगे सिन्सियर असतात तांकां पास जावं जाय म्हूण सदोदीत कारण 1-2 वर्सांचें प्रिपॅरेशन करतात आनी त्यामुळे ते सगळे भुरगे फाल्यां आपली एग्जाम ही डेफिनेटली बऱ्या तरेन सोडयतले कारण कितें आसा ते निटाक एग्जाम हे तकलेन पयलीं आसता तेंचे की म्हाका दोतोर जावंक जाय. जॉबाच्या संदर्भात कशें आसता की आमी रेगुलर एखादी क्लास ग्रॅज्युएट जालो भुरगो पोस्ट ग्रॅज्युएट जालो म्हणून तो कितें हुशार आसा हें आसा असं ना कारण पुस्तकी ज्ञान जें आसा तो लिमिटेड ताच्या भितर आसता पण जेन्ना एखादी कॉम्पिटिटीव एग्जाम आन्सर करता तेन्ना ताका सगळी नॉलेज आसची पडटा आनी म्हणून आज हांगा हें करता आसतना ताणें लँग्वेज विशया बरोबर जनरल नॉलेज विशय आसतले मॅथमॅटिक्स आसतले ह्या सगळ्या विशयाची कोचिंग दिता हांगासर कारण एखादो BCom भुरगो आसा ताका व्हडलें मॅथमॅटिक्स कळचें ना पण मागीर तो भुरगो पास जावपाक शकना थंय त्यामुळे सगळ्या तरेची नॉलेज त्या भुरग्याक आसची. नीट एग्जाम आन्सर करतना ती भुरगीं हातूंत प्रिपॅरूच जाल्लीं आसतात बरींच भुरगीं सुरवाती पसून 2 वर्सां पसून कोचिंग घेतात आनी तांच्यांनी ठरयल्लें आसा की म्हाका दोतोर जावंक जाय आनी त्यामुळे 2 वर्सां ती कश्ट आसता आनी त्यामुळे ती रेगुलर एग्जाम आन्सर करता आसतना निटाचें प्रिपॅरेशन ती भुरगीं करत आसतात.